उलयता हांव हय हय गाडी दाखवा मातशी गाडी दाखवा नमस्कार आम्ही हांगा सालिगांव जंक्शनाच्या फुडें जो व्हाळ आसा मेन नाला आसा हो नाला सगळो चॉकअप जाल्लो आसा ज्यो कडसून त्यो बाटल्यो व्हांवून येवन सगळ्यो बाटल्यो कचरो आनी झाडां अशी व्हांवून येवन हांगा सगळे ब्लॉक जाल्ले आसा आनी उदक आनी हे आयज रातच्यान पावस पडल्या कारणान ते उदक सगळे ओवरफ्लो जावन पळय बाकीच्या शेतांनी सगळें भरलेलें आसा उदक हे पळय हे सगळे कंप्लीट शेतांनी भरलेलें आसा उदक हे पळय हो मेन रोड हो सालिगांव इपिलेन इंडस्ट्री रोड पळय हे हांगा सगळे आमचे डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा पावल्ले आसा हांगासर रामदास कोनाडकर पंच मेंबर तो येयल्लो आसा आनी तेंच्यांनी एक लेबरांक हाडून हें काम हांगा सुरवात केल्लें आसा आमी ऑलरेडी हांगासर एक JCB आपयल्ली पूण ती आजून पावूंक ना पूण तेच्या पयलीं उदक भरात म्हणून बेगीन बेगीन हे पळय तेंच्यांनी काम स्टार्ट केल्लें आसा हे पळय हो नाला हे पळय हें काम चालू आसा हो मेन जो नाला आसा पळय हो सारको नाला हो हांगासर असो वयता फुडें हे सगळे कंप्लीट आहे पळय शेतांनी आपण उदक भरलेलें आसा हे पळय सायडीची सगळे आमचे हे पळय हे लेबर जे आसा ते पळय काडटात नमस्कार आम्ही हांगा सालिगांव जो सर्कल आसा सर्कला फुडें जो मेन व्हाळ आसा त्या व्हाळार आसा आनी व्हाळ कंप्लिटली चॉकअप जाल्लो आसा आनी ताका लागून आमचो एक डेप्युटी सरपंच उत्कर्शा आनी पंच रामदास कोनाडकर ही दोगूय हांगा पावल्ली आसा आनी तेंच्यांनी हांगासर गार्बेजचे जे लेबर आसा हांकां आपोवन ते साफ करपाचें काम चालू केलां तशेंच JCB कोणाची सांगले अजून पावोंक ना तेच्या पयलीं हांव रामदासा कडेन मागता कितें जालें रामदास काही हांगा हांव आतां इस्कॉलाक वयतालो तेन्ना भुरग्यांक घेवन वयतालो तेन्ना हांगा पयलीं तो सगळें चॅकअप जाला तेन्ना मागीर हांवें आमचे डेप्युटी सरपंचाक कॉल केले आनी दीपक राण्याक कॉल केले सांगले मातशें यो आमी हें काडया म्हणून आमी हांगा येता जाल्यार सगळ्यो बाटल्यो जाल्या पळय हांगा
लास्ट टाइम अशेंच आमी ह्यो बाटल्यो काडलेल्यो लास्ट इयर आनी आतां आमी व्हाळ उसपालो एक 15 दीस सांगना तरी आसतना पळय हे लोक सगळे काडून व्हाळान उडयता ह्यो बाटल्यो बिटल्यो अश्यो व्हाळान उडोवच्यो न्हू आमी रिक्वेस्ट करता तुमकां पळय आमच्यो गाडयो गार्बेजीक भोंवतात घराघरांनी येतात तेन्ना तुमी त्यो दियात आतां पळय ते मेक आपले ते व्हाळान उडयल्यात इवन चुट्टां काडल्यात ती व्हाळान उडयली अशी उडोवंक जायना न्हू लोकांनी मात तरी अंडरस्टँडींग जावचें कित्याक काय अशें करूं नाका बेश्टे सगळे पाड पडटाय पळय आतां हे रस्त्यार उदीक वचपाचें आहलें आमी काडटा म्हणून सांगता पळय आमी गार्बेजवाल्यांक आमच्या सगळ्यांक आपयले आनी काडून घेतला आतां JCB आपयल्या भरपूर कचरो आहा तो काडूंक जायो तेन्ना लोकांक रिक्वेस्ट करता अशें तुमी व्हाळांनी उडोवं नाका देव बरें करूं आम्ही हांगासर डायस हार्डवेरा कडेन आसा आनी हो बोर्ड म्हाका लागता सोलार मठाक की गार्बेज उडयल्ली आसा पळय आमी लास्ट टायम हांगा व्हाळ साफ करून घेतलेले आसा MLAन आमकां JCB प्रोवायड केल्ली तेंच्या थ्रू आमी सगळे आमचे जे मेन नालाज आसा पळय ते क्लियर करून घेतलेले आसले आनी हितून आतां तेन्ना ती गार्बेज जी आसा ते सगळे सायडीक सरलेले आतां परत लोकांकूय म्हणून कळपाक जाय हे आतां परत सगळ्यांनी बाटले उडोवप झाडां उडोवप चुट्टां उडोवप ही जागा न्हू न्ही ती करपाक जायना लोकांनी लोक एज्युकेटेड आसा सगळे लोक सालिगांवचे अशें म्हणटात की एज्युकेटेड आसात मागीर एज्युकेटेड लोक जे हे करतात आपले रूम दवरतात तांकां सांगपाक जाय तेंच्यांनी की बाबा गार्बेज डोर टू डोर कलेक्शन जाता आनी एवरी 2 वीक्स आसता वेट आसता ड्राय आसता विकाकच्यान 4 फावटी तरी गार्बेज कलेक्शन जाता तरी आसतना लोक ही पिशापणां करता एक सारकें न्हू हितून कशी सालिगांव आमचे फुडें सरतले हेच जे डेली लास्ट इयर होच प्रॉब्लेम जाल्लो आतां हो फर्स्ट स्टार्टिंगूच पावस पडला आनी हो प्रॉब्लेम फेस जाल्लो आसा सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या लोकांक सालिगांवच्यांक आमच्या इवन तुमच्या रुमांक दवरला तांकां सो रिक्वेस्ट करता सांगता की तुमी जी गार्बेज पळय ती अशी रस्त्यार उडोव नाका व्हाळांनी उडोव नाकात हे सगळे जे आसा पळय चुट्टां जावन आनी कितें भितून झाडां आसा ते त्रास जाता आमचे गार्बेज लोक जे आतां येयल्ले आसा गार्बेजाचे स्टाफ आसात कलेक्शन करता ते आपलें काम सोडून ते हे सगळें काम करपाक येयल्ले आसा हांगासर सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की हे अशें करनाकात की डोर टू डोर कलेक्शन गार्बेज येता सगळ्यांच्या दारांनी वयता सो मेन ओनर्सांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपल्या रूमकारांक दवरतात पण तांकां सांगपाचें की गार्बेज सारकी कलेक्शन करून दवरा अशी फेकपाची भायर उडोवपाची गरज ना थँक्यू